ऐतिहासीक कादंबरी बरयतल्यान खंयच्या संगतीचेर चड गुमान दिवंक जाय? आता ते लेखकाचेर आदारून आसता तांकां कितें बरोवंक जाय ते. एक इतिहास जो घडून गेला तो हांव आयच्या काळांत हाडूंक शकना, ती सगळ्यांकी व्हडली मर्यादा. आयच्या काळांत बसून हांव त्या इतिहास विशीं चिंतूं शकता. आतां हें जें चिंतन लेखकाच्या मनांत घडटा तेन्ना ताजी जी प्रक्रिया क्रिया आसतली ती लेखक संदर्भी वेगवेगळी आसतली. मानूया भैरप्पा जर हो धर्मांतरण विशय घेवंक जाय आशिल्लो जाल्यार तो वेगळे प्रकारान येता आशिल्लो, म्हणून लेखक वेगळे आसले. खडापाक अशें दिसलें काय म्हाका जी कादंबरी म्हणजे तांच्या समाजान जे कितें भोगले त्या काळांतले चिंतन आनी तांकां जे कितें दिसले ते ताणें एक चित्र आमच्या मुखार मांडलें. बरोबर, आतां जे कितें घडून गेल्लें तें चित्रण ताणें आमच्या मुखार मांडलें, पूण तें हाडटा आसतना ह्या लोकांची जी भोगावळ जाली, भोगावळ जाल्या उपरांत समाज आयलो आनी समाजांतली मनशां आनी हे जे वेगवेगळे धर्म आशिल्ले आमचे कडेन, म्हणजे जेन्ना शासक वर्ग येता आपलो धर्म घेवन येता आनी आमचे कडेन जी हांगा रावता तांचो धर्म वेगळो आसता, जाल्यार संस्कृतीकरणाची जी प्रक्रिया घडटा ती प्रक्रिया भितर पयलीं आमकां विरोध दिसता. काय ही म्हजी संस्कृती आनी त्या मनशाची, म्हणजे शासकाची संस्कृती वेगळी आनी हांगाचो जो समाज जांचे ते शासन करता तांची संस्कृती वेगळी. म्हणजे आमी जेन्ना संस्कृतीकरण प्रक्रिया पळयता तेन्ना पयलीं हे दोन विरोध आमकां दिसतले. बरोबर, दुसरो टप्पो जो येता तातूंत ह्या विरोधा विशींची जाणविकाय येता मनशाक, काय ह्या विरोधाक लागून म्हाका कितें कितें घडलें. आनी तिसरो टप्पो जेन्ना येता संस्कृतीकरण प्रक्रियेचो तो आसता एसिम्युलेशन. एसिम्युलेशन जावप म्हणजे म्हजें जें कितें बरें आशिल्लें तातूंत तुजें बरें मिक्स जालां, म्हणजे शासक जे ताजे बरे विचार आसा ते आमी आपणायले आनी आमच्या समाजांतलें जें कितें बरें आसा तेंय उरलें, म्हणजे कितें तरी आयलें कितें तरी आशिल्लें तातूंत बी भर पडली आनी तांचें एसिम्युलेशन जाता. आतां ही एसिम्युलेशनची प्रक्रिया जी आसा न्ही ती मानव समाजा खातीर संस्कृतीकरणाच्या संदर्भात खूब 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 म्हत्वपूर्ण आसता. आमी जर आमच्या भारत देशाचो इतिहास पळयलो कितल्या लोकांचें आक्रमण आमचे कडेन जालें सर, हां बरोबर, कितल्या लोकांचे आनी इतले जावन सुद्दां भारतीय संस्कृती अजूनय आसा. ते कित्याक घडले, कारण आमी पयलींच तांकां रिसेप्शन दिलें सुरवातेक विरोध. कंपेरेटीव्ह लिटरेचर जेन्ना जेका आमी तुलनात्मक साहित्य म्हणटा न्ही तातूंत एक रिसेप्शन थियरी म्हणून आसा. आतां रिसेप्शन शब्द जर पळयलो जाल्यार ताजो अर्थ आमी कितें घेतली, काय खंयची हॉटेलांत गेली म्हाका कशें रिसेप्शन डेस्क मेळ्ळें. बरोबर, आतां वेगळ्या संदर्भांत रिसेप्शन येता, काजाराक सुद्दां रिसेप्शन आसता. बरोबर, पण रिसेप्ट करताना आमी कितें करता आपणायता न्ही. काजार जाल्यार एक दुसऱ्याक, एक कुटुंबान दुसऱ्या कुटुंबाच्या मनशाक आपणायलो. बरोबर, तशी आमी जेन्ना हॉटेलार वता तेन्ना ते रिसेप्शन जे थंय लोक बशिल्ले आसा ते आमकां येवकार दिता, काय तुमी आमचे कडेन येवचे. आतां आमी आयुश्यात संस्कृतीकरण प्रकृशी मनशाक आमी जेका म्हणटा ती सुद्दां येवकार दिता दुसऱ्याची संस्कृती. बरोबर, आनी आमी जेन्ना तांकां येवकार दिलो तेन्ना आमचे रितीन दिल्लो, ताणें जो घेतलो तो आपले रितीन घेतलो. आनी आमी जेन्ना शेकेंड करताले ते शेकेंड म्हणजे जाका आमी हस्तगुणन म्हणटात, आयज थंयचे लोक थंय नमस्ते करतात, आमी हस्तगुणनय करता नमस्कार, आमी दोनूय आपणायले. अशे बारीक बारीक जर पळयले जाल्यार भाशेच्या संदर्भान पळयात, कोंकणीचें जर उदाहरण घेतलें जाल्यार आमचे कडेन कोंकणीचे वेगवेगळी पांच लिपी आनी ते पांचूय राज्यात वेगवेगळे रितीन पसरल्या. बरोबर, जाल्यार जी कोंकणीची उतरावळ आयली ती गोंयांत वेगळे रितीन पावली. आनी गोंयांत जर पळयलें काय आमचे कडेन पयलीं कंदेवी स्क्रिप्ट आशिल्ली, कंदेवी उपरांत मागीर पोर्तुगेज लोक आयले. आतां ह्या इतिहासाची प्रक्रिये भितर आमचे कडेन आदेशा उपरांत पोर्तुगेज आयले, ताजे की पयलीं आमी भारतीय संस्कृतायेचोच माटो आशिल्ली न्ही. आतां जर
धर्मांतरण जालें स्थलांतरण जालें आनी मागीर लोक कर्नाटकाकय पावलो मुंबये पावलो आनी कोची मेरेन कोंकणी लोक पावले आनी ही जी संस्कृतीकरणची प्रक्रिया घडली थंय सुरवातेक विरोध मागीर त्या विरोधाची जाणविकाय आनी तिसरो जो टप्पो येता तो एसिम्युलेशनचो म्हाका अशें दिसता इतिहासकाराक हे एसिम्युलेशनाचेर चड भर दिवंक जाय कारण इतिहास हांव परत करूं शकना तो इतिहास परत घटीत जावचोय ना पूण मानव संस्कृती आयज खंय पावल्या आनी ती संस्कृती जर आज एसिम्युलेट जाल्या आनी तातूंत बरें बरें उरल्या आनी कितें वायटय आसतलें तातूंत ना म्हणून जायना पूण त्या संदर्भान ते ऐतिहासीक अध्ययन जावंक जाय काय आयज आमचे संस्कृती भितर आमी कितले दुसऱ्याचे आपणायल्या आमचे जे आशिल्ले तातूंत कितली भर पडली हाजे जर आमी चिंतन करपाक बसली न्ही जाल्यार आमकां अशें दिसतले खरेंच मानवीय संस्कृती इतली कोटी वर्षांनी आयज पावल्या मानव जसो पयली दिसतालो तसो आयज दिसना म्हजो मेंदू आसा ताजेतूय विकास जाला तो विकास जाला म्हणून हांव मनीस आसा स्ट्रेट ना जाल्यार हांव चार पांयान चलपी आसता आशिल्ली पूण मनीस जाल्या उपरांत मेंदवाचो जो विकास जालो आनी आयच्या संदर्भान जर मेंदवाचो विकास पळयलो जाल्यार तो सामको वेगळो आसा ही जी आमची आयची उतरावळ तुमी पळयात आनी ते सगळे इतिहासकाराक लक्षांत धरून मागीर आयच्या लेखकाक ते जर प्रासंगीक दिसता जाल्यार ते विकासात्मक स्वरुपात येवंक जाय विकासात्मक प्रोग्रेसिव्ह सेन्स आनी जर तातूंत मर्यादा पडटा जाल्यार ते जे कादंबरीचे रूप आसा ते एकांगी जाता हातूंत दुबावना आनी ते जावंक पावना आतां जर हांव मनोविश्लेशणात्मक कादंबरी बरयता जाल्यार ती मनोविश्लेशणाचीच आसूया पूण ऐतिहासीक कादंबरी ती एकांगी स्वरुपांत येवंक शकना अशें म्हाका दिसता